सो हॅलो गायज, आयज आसा मिनी व्लॉगाचो डे 4 आनी हांवें घेतल्या डबल बेडशीटाची ऑर्डर. सो ही फस्टूच म्हजी बेडशीटाची ऑर्डर आसा. सो हांव नर्वस आनी एक्सायटेड बीन आसा. सो ते आतां हांवें ओपन केले आनी तेच्या भितून तो पुट्टो आसलो तो काडलो आनी मातशी क्लीन केले. सो तुमी पळोवंक शकता की ते ओपन करून कितले व्हडले आसले ते. सो ह्या डिझायनीचेर आमकां ते बेडशीटाचें पेंटींग करपाक जाय. सो पयलीं हांवें तेजें मार्कींग केलें चॉकान, मागीर पेन्सिलेन सर्कल रावंड मार्क केलो, मागीर स्केच काडले पेपराचेर. सो मागीर हांवें ट्रेस पेपर घेतले 2 आनी तेच्या पोंदा दवरून ते डिझायन पेपर आसलो तो वयर दवरून तेचेर मार्कींग केलें. सो तुमी पळया आतां कशी येयल्या ती. सो ही जी फ्लावर्स आसा ती म्हाका आतां कपड्याचेर ड्रॉ करपाक जाय. सो हांवें त्या खातीर ट्रेस पेपर घेतलो आनी म्हाजो डिझायन पेपर आसलो तो तेचेर दवरून मागीर ड्रॉ केलें. सो तें जाल्या उपरांत हांवें पेन्सिलेन म्हाका जाय ते लिव्ज बीन काडले. सो तुमी पळयात की कशें हांवें पेन्सिलेन मार्कींग करून करून लिव्ज काडले ती. सो अशा प्रकारे आमची डिझायन जाल्ली आसा. तुम्ही पळया, फाटल्यानूय हांवें काडून घेतलेली आसा. सो गायज, आयचे खातीर इतलेंच. फाल्यां मेळुया आमी नेक्स्ट व्लॉगान.